पासून सगळे टायर रबर जे रबर जाय ते ह्या झाडापासून तयार करता. आता ह्या झाडाचं रबर दीक काढलं जाल्यार सकाळी 5 ते 6 ह्या दरम्यान सकाळच्या टायमांक एक सुरी असता तितूर येवन एका कट दिवपाचो इल्ली साड काडपाची. काढल्या उपरांत हांगासून दीक वचपाक स्टार्ट जाता. सकाळी जर काडली जाल्यार 10-10:30 पर्यंत ही कोट्टी आसता ती फूल भरता. थंडेच्या दिसांनी चड दीक बरो येता. आतां कमी गरमीच्या दिसांनी कमी आसता पूण थंडेच्या सिजनाक इतलो फास्ट येता. 2 कोट्टे सुद्दां एका झाडाच्यो येता. तो दीक मागीर 10:30-11 पर्यंत कलेक्ट करपाचो एका आयदनांत. आनी ती गाळपाची एक हें आसा गाळणी आसा तेतूंत तो दीक गाळ्ळ्या उपरांत एका आयदनांत घेवपाचो. आनी तेज्या नंतर तें एसीड वॉर्मीक एसीड आसता तें एक गुड्डी एसीड थोडें उदक घेवपाचें अर्द लिटर कशें आनी तेतूंत मिक्स करपाचें. आनी तें एसीड मिक्स केलें जाल्यार उदक त्या दिकान मिक्स करपाचें. दीक बरो हालयल्या उपरांत हे ट्रेई आसा आमच्या कडेन पळय ह्या ट्रेईनी उदक घालपाचें. हे ट्रे दुसरें उदक घालपाचें आनी उदक घातल्या उपरांत तो एसीड मिक्स केल्लो दीस ह्या ट्रेईनी ओतोवपाचो फूल. 1 ते 1.5 वरान सारकी इतली जाड पोळी जाता. दीक सेपरेट जाता आनी जें उदक ओतयलां तें सेपरेट जाता. ती मागीर अशी काडपाक जाता उदक भितर वता. आनी तेज्या नंतर ती उदक आतां इतली जाड आसा ती पातळ करूंक जाय म्हणून तेजे सकयल घालून 2 हँडल हालोवपाची ती मागीर पातळ जाता. तेज्या नंतर परतून तेका डिझायन येवपाक जाय म्हणून हेजेर 2 फावटी घालता. तेज्या नंतर अशी जाता ही पळय ही जाल्या तशी 3 ते 4 दीस वताक सुकयता ही का. तेज्या नंतर जशें आमी पाव भाजता पळय तशें भट्टेक लायता तें ब्रावन कलर येता. आनी तेज्या नंतर MRF कंपनी तुमी टायर कंपनी ते फॅक्टरी खबर आहा तिका वेट करता आनी दिता मागीर हेज्या पासून मागीर ते सगळे तयार करता. आनी ह्या तशें स्क्रॅप आसता ते सायडीन इतलो आसता तो सुद्दां अर्ध्या रेटीन वयता. मागीर हेजो पीस सुद्दां आसता ते काडून थेयता सगळे. हेका सुद्दां उरता दीक पळय तो ते काडून दवरता तो सुद्दां अर्ध्या रेटीन वयता. 1 झाड 23 वर्सां पर्यंत आमकां दीक दिता. मागीर तेज्या नंतर कट करपाचें आनी दुसऱ्यान पसून दुसरें झाड लावपाचें 23 वर्सां पर्यंत. जशी तुमी काडीत काडीत सकयल वयता तरची वयर तीन साल भरत येता तेजी. हेका हे झाडाक म्हाका खबर आसना कित्याक हांव लग्न जावन लेट येयला तेच्या पयलीं म्हाजी झाडां हांगा ही लायिल्ली आसलेली. तेका लागून हांव हांगा काम करता 3 वर्सां जालीं. हें फार्म जेन्ना स्टार्ट केलां फादरान हीं झाडां तितलींच पयलीं आसलीं रबराचीं. आनी हांगा कांय नासलें. हें फादराचें 3.5 वर्सांचें फक्त फार्म आसा हें आहा तें सगळ्या फादरान तयार केलां. हें स्टार्ट केलां तेन्ना सावन हांव आसा 3.5 वर्सां जालीं. तेज्या उपरांत आतां आमी 2 टन फळां काडून दिता. गोदरेजीक आमी तयार केलेलीं फळां काडून दिता. तशें केळी पायनएपल सगळे भाजी जावं शेत रोयता सगळें करता. मागीर काजू आसा जायते वय 1-2 लाखाचे सुमार काजू जाता वय तशें रोस काडटा सगळें जायते आसा. आंबे बिमे भरपूर आसा हांगा आनी प्लेस थंय व्हडली आसा हांगा. सर 7-8-9-10 लोक काम करपाक आसा हांगा सर सगळे. आनी हो एक कितल्या विकतात तुमी? तेंची रेट देंवता व्हडटा त्या प्रमाणे न्हू. म्हणजे असं हे किलो किलोचेर आसता ते 1 किलो कशें तरी 3.5 आतां म्हाका खबर ना. फाटल्या दिसान तशें आसलेले कितले 350-350 रुपया अशें वजन करून किलो किल्ला.